हांव जंय उबो आसा दादान सांगल्या त्या प्रमाण हांगासर एक गांव आशिल्लो आनी त्या गांवचे अवशेश आमकां सारके दिश्टी पडना कारण सद्या पावसाचो सीजन चालू आसा झाडां वाडल्या बट येस जे सपाट जे जमनी तांच्यांनी बांदल्यो त्यो तर हांगासर नक्की दिश्टी पडटा कांय जाग्यांचेर म्हाका दिसता जेन्ना तूं चरवण्या येतलो तेन्ना हो जागो नक्की पळय की तुका दिश्टी पडटा जाल्यार सोदूंक जाता जाल्यार की हांगासर पयलीं गांव आसलो तो कसो आसलो. ओके फ्रेंड्स एट लास्ट आम्ही पावले द वॉटरफॉल जो चरवण्या वॉटरफॉल आसा येस धाकटो आसा हांगसून दिसता तुमकां धाकटो दिश्टी पडटा बट एकदम सुंदर आसा वाट एकदम सुंदर आसा अराउंड 20 मिनिट ऑफ वॉकिंग डिस्टन्स आनी मागीर तूं हांगासर ह्या ब्युटिफूल वॉटरफॉलाचेर पावतलो. हांगासरली खूबसूरत इतली आसा की बाबा जेन्ना तूं हांगासर पावतलो पळय तेन्ना चल्लेले जितले आसा तितले तूं विसरून वयतलो. आनी दुसरी गोश्ट की हांगासर आयल्या उपरांत जी तुका जागा हांगासर दिश्टी पडटा ते हांगासरले USB म्हणपाक शकता एकदम खूबसूरत जागा आसा जाय तसो बसपाक शकता जाय तशी मजा मस्ती करपाक शकता. हां पूण एक गजाल हांगासर आयल्या उपरांत मस्ती करूं नाकात बियरी पिवन बियरेच्यो बाटल्यो फोडूं नाकात पियातात हांगासर सायडीक रावन ताका कोण आडो शकना पूण एक काम करात हाडटा त्यो बाटल्यो तरी परत व्हरात न्ही. ओके फ्रेंड्स नाव कम्स द रियल टास्क आमकां ह्या वॉटरफॉलाच्या वयर चडपाक जाय आनी खूब सुंदर अशी स्पेस आसा थंय वयर बट येस तुमी जर फिट ना जाल्यार प्लीज हांगासून वयर चडपाचो प्रयत्न करूं नाका खूब स्लिपरी हांगासर पडपाक शकता. वाव इट्स रियली ब्युटिफूल.
वयर सरतना मात्र एक गोष्ट लक्षात दवरात की मदसून अशें तुमी क्रॉस करूं नाका, झोत खूब नेटान मारतात उदकाची, सो प्लीज इतले तरी मातशें लक्षात दवरात आनी सांबाळून वयर चडात. ओके फ्रेंड्स, आम्ही जो धाकटो घसघसो आशिल्लो तेच्यासून वयर आयिल्ले आसा. दादान आमकां एक सुंदरशी वाट दाखयली, पूण वाट तितलीच डेंजर आसा. तुमी ट्राय करूं नाकात जर तुमी फिट ना चडपाक जाल्यार, एंड ट्राय करतात जाल्यार मातशें सांबाळून करात. बट येस, हांगासरलो हो घसघसो एकदम स्लिपरी आहा एंड म्हाका सांगता तुमी सुशेगाद उबे रावल्यार चड बरें जातलें. पाणयाची झोतूय तशीच खूब फास्ट आसा हांगासर. चड वखत हांगासर रावचो ना, बट येस म्हाका न्हांवपाची तर आतां इत्सा भरपूर जाला. मातसो वखत न्हातलो आनी हांव भायर सरतलो. बट येस, यू एन्जॉय. ओके फ्रेंड्स, सद्याक आमी वयर पावल्या खरें, पूण हांगासर आनी जशें पयल्या एपिसोडाक तुमकां सांगलेलें हांवें, जे ट्युरिस्ट स्पॉट्स आसतात थंय वयतात आनी बियर पिवन सगळे कडेन बाटल्यो उडयतात किंवा प्लास्टीकचे बॉटल्स, प्लास्टीकचे कवर्स चिप्सांचे बीन उडयतात. हांगासर तशेंच कांय दृश्य आमकां दिश्टी पडटा. पयल्या एपिसोडाक हांवें थोडो तरी साफ केल्लो, ह्या एपिसोडाक सुद्दां हांव ट्राय करतलो. पूण येस फ्रेंड्स, प्लीज अशें करूं नाकात. आमी ह्या सुंदर सैमा भोवती भोंवपाक वता आनी जायत्या जाग्यांचेर भरपूर कोयर पळयतात, प्लास्टीक पळयतात. पूण हो सैम सुंदर दवरप ही आमची जबाबदारी. आनी असोच एक जबाबदार भुरगो जाणी सैम नितळ दवरपाचे एक प्रयत्न केलो, तो म्हळ्यार कबीर नायक. कबीर नायक 70ंतल्या पाळी वॉटरफॉलार भोंवपाक गेल्लो. थंय ताणी जायत्यो अश्यो गजाली पळयल्यो ज्यो पळोवन ताका मनाक ताचें खूब वायट दिसलें. म्हळ्यार जायतो कोयर, प्लास्टीकच्यो पिशव्यो, चिप्साची पाकिटां, बियरीचे कॅन, बियरीच्यो बॉटल्स. आनी तांणी एक गजाल जी खूब बरी केली की बाबा आपल्याक जाता तितले नितळ थंय दवरपाचो प्रयत्न केलो. ताणें हे कांय फोटोज म्हाका वॉट्सॅपार धाडिल्ले आनी एक तांणी स्टोरी आपली थंयसर घडिल्ली, एक सुंदर स्टोरी म्हाका धाडली. जेन्ना तो हे सगळे सैम पळयतालो तेन्ना एक चली चिप्स खावन थंयसर पाकीट उडयतना ताका दिश्टी पडलें, जे चिप्साचे भायले कवर आसता ते. आनी त्या चलयेक वचून सांगलें की बाय मातशी काड आनी घेवन चल आनी डस्टबिनान उडय. त्या चलयेन ताका विचित्र लूक दिलो आनी तें पाकीट आपल्या हातान परत काडलें आनी चलत रावलें. कांय वेळ जेन्ना कबीर त्या वाटेनच्यान फुडें गेलो तेन्ना तें चिप्साचें पाकीट ताका फुडें मातशें रस्त्यार परत पडिल्लें दिश्टी पडलें. ताका हें खूब वायट दिसलें. आनी हय, म्हाका जेन्ना हें वाचतालो स्टोरी आनी जेन्ना तुमी आतां आयकतले तेन्नाय बीन तुमकां वायट दिसता आसतलें की जेन्ना एक माणकुलो भुरगो ही जबाबदारी घेता की बाबा आपले सैम नितळ दवरपाक जाय, जाल्यार बाकीच्या लोकांची जिम्मेदारी आसता न्ही. पूण ताजे नंतर तांणी तें चिप्साचें पाकीट काडलें आनी जाता तितल्यो थंयसरल्यो बॉटल्स आनी कॅन्स बियरीचे आनी प्लास्टीकच्यो पिशव्यो ऑर प्लास्टीकचे जे कवर्स आसा ते काडून एका जाग्यार हाडले, एका बॉक्सान घातले आनी आपल्याक जाता तितले थंयसरले सैम नितळ करून दवरले. हे आसा ताजे पिक्चर्स.
आणि ते खातीर हांव आनी टीम प्रुडंट ह्या जबाबदार भुरग्याक करता सल्लाम. कॉंग्रॅच्युलेशन्स कबीर नाईक. ओके फ्रेंड्स, आयच्या ह्या एपिसोडात तुमच्या खातीर इतलेंच आशिल्लें, पूण येस खूब मजा मस्ती तर नक्की केली. अँड स्पेशल थँक्स फॉर दादा खऱ्यांनीच देव बरें करूं तुमचे. तुम्ही इतली वाट दाखयली, इतली म्हायती आमकां दिली आणि हे सगळे वॉटरफॉल पर्यंत आमकां पावयलो तुम्ही. खरेंच देव बरें करूं तुमचे. अँड येस, आमी जेन्ना केन्ना ह्या गांवांत येतले तेन्ना तुमकां परत मेळटलें हे फक्त नक्की. थँक्यू, धन्यवाद. थँक्यू फ्रेंड्स.